आमी गणपती सुमारे आमगे रेगुलर ते वर्साचे सुमारे 300-350 सुमारे हेजे भितर करतात. म्हणजे आमगे वर्साचे ते चालू फिक्स ते. आणि सार्वजनीक ह्या वर्सा आमगे 2 आसा, पुलीस स्टेशन आणि गावणगिरी आणि घरगुती आसा. आतां गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळटा. गव्हर्मेंटान आमकां ते 2500 रुपीज मेळटा पर गणपतीचेर कळ्ळी. आनी ते 250 म्हणल्यार लास्ट तेंगे लिमीट आहा कळ्ळें तुका. ते टायमार दिता आतां तशें कांय इश्यू ना तेंगेलो. ते पयलीं तुका जून जुलय ऑगस्टाक हे करता. आतां मातयेचो प्रश्न म्हणल्यार कितें जाता मेन इन फ्युचर कशें जातलें. इन फ्युचर तुका सगळें मेळटलें, पेंट मेळटलें, सगळें मेळटलें. आतां गव्हर्मेंट आमकां ती हे माती मळपा पसून ती मशीन आमकां प्रोवायड केला आसा लास्ट इयर. अजून दिता ते हँडीक्राफ्टा मार्फत. पूण सगळें मेळटा म्हणजे मेन इश्यू जातलो फुडल्या वर्साक मातयेचो प्रॉब्लम जाता. कित्याक लोकांनी शेतां सोडली आनी ते बिल्डींग इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें जावपाक लागलें. आतां आमकां मेळटा म्हणल्यार ते रवींद्र भवन आसा पळय काणकोण, तेजे फाटल्यान कितलीच मेळटा. ती बी आतां पडत इन फ्युचर समज तर नॉन एग्रिकल्चर जोन जाल्यार थंय मेळपाक बी भाटकार मेळपाक बी मुश्कील जातलें. आनी गोंया चडांत चड वयता तेणी आतां बंद केला आनी खंयच अशी सुमारे तुका मेळना. आनी फुडें फ्युचर समज तर गणपतीची रेट बीट समज जर आमकां तर करची पडटली जाल्यार आमकां मातयेचो पयलीं आमकां हें करचें पडटलें, विचार करचो पडटलो. ते मातयाक खंय मेळटलें आमकां. त्या बाबतींत गव्हर्मेंटान कितें तर रिजर्व करची पडटली जमीन कळ्ळें तुका. खंय तर ना गव्हर्मेंटान प्रोवायड करची पडटली, नाजाल्यार आमकां खंयच्यान पयसल्यान हाडची पडटली. पण पेडणी बीन मेळटा आतां पेडणी बी तेंची मोपा लागून बी त्या लोकांनी बी आतां बंद केली. कित्याक तुका आतां हे जालें सिटी जाता ती आतां. आनी खूब त्रासदायक जाता ते इन फ्युचर माती गणपती करपाक खूब त्रासदायक जाता. ना खूब जाणांचे POPची गणपती येता न्हू, तांचेर कितें सांगप तुगेलें POPची गणपती एक्चुअली काणकोणाक आतांशें आमी आयकलां 1-2-3 वर्सां POP गणपती. लोक आमकां विचारतात कित्याक तुमी POP गणपती करता काय म्हणून. म्हाज्या हिशपान ते जो पर्यंत जाता तो पर्यंत मातयेचेच गणपती POP गणपती अलावड करप ना. काणकोण अशें अख्खे गोंया भितर काणकोण एकूच असो भाग आसलो कितें ते पूर्णपणे मातयेचे गणपती मेळटाले. लोक समज कोणाक जाय जाल्यार लोक मुडे वचून हाडटाले म्हूण काणकोण अवेलेबल जायना ते. आनी लोकांनी बी तसो सपोर्ट केलो आसा कितें मातयेची गणपती नाका म्हणून कळ्ळें का. तर हालीं हे 2-4 वर्सां कितें जालें कोण हाडटा कितें म्हूण आमकां खबर ना. पण POP गणपती तुका सेल जाता, लोक व्हरतात आनी ते आमचे पर्यावरण एनवायरमेंटा खातीर ते धोकादायक. कित्याक एक कडेन आमी आयकलां तुका एक म्हयनो 2-2 म्हयने ते न्हंयेक तळ्याक थंयच आसले म्हणून. लास्ट टायम ते एक कडेन आमची बरोबर थंय गणपती आसा. आरे तो गणपती कसो दिसता कळ्ळें. आमकां सांगूना आमकां पूर्णपणे 100% मातयेचे अजून पण मातयेचे करीत येयले आनी फुडें बी कशें मेळटा तशें आमी करतले. तुमचें जनरेशन कितलें आतां, तुमी कितलें जनरेशन केन्नासून तुमगे कुटुंब करीत आयला. हेजे प्रमाणे आमगे 8th काय 9th जनरेशन हे कळ्ळें का. आमगेले 8th अशें म्हणटात आनी आई बी म्हणटा आमगे 9th जनरेशन म्हणून. आतां ह्या फुडली 10th जनरेशन. हय 10th जनरेशन पळय हो जाली का. अंकला पळय काका पळय ते आसा चडांत चड गणपती. आतां कसो जाता आमच्या आनी तेंचे भितर कंपेरिजन POP ते मातशें दिसपाक मातशें चड बरें दिसता. पेंटींग तेंची चड एक्युरेसी जाता म्हणून त्या सायडीन हाडटाले. आनी मातयेची गणपती एक डिफरन्स सांगता कळ्ळें तुका. POP गणपती हो POP पेंट वो जिन्ना. माती कशी तुका ते सोक्केन घेता कळ्ळें का. माती इतलो पेंट मारून ती माती ओडून घेता भितर. आतां खंय तर एक उदक घातलें जमणी ती जमणी उदक भितर ती हें जाता जितली घाट तितली हें जाता. पूण लोकांनी तो नॉन POP अशें करचें अशें हांव विनंती करता. तुमी गणपती खंयच्यान हाडात मातयेचेच गणपती लायात घरांत. आनी ते आमगेले एनवायरमेंटा लागून सगळे कडेन सांस्कृतीक हेका लागून धार्मीक हेका लागून ते मातयेचे गणपती लावपाक नाशिल्ले. मातयेचे गणपती तुमी काणकोणकारांनी लायचे.